Bokta Martir Salore Amci Vili Vignaniva Salores Pagivota Sorgi Gesù Mogita Buru Vyacha Sangata Vinadikor Amchi Pasa Bokta Marti Salores Amchi Bokta Marti Salores Amci Vili Vignanivar Bokta Marti Salores Amci Vili Vignanivar Bokta Marti Salores Amci Bokta Marti Salores Amci Vili Vignanivar Bokta Marti Salores Amci Vili Vignanivar Bokta Marti Salores Amci Bokta Marti Salores Amci Vili Vignanivar Bokta Marti Salores Amci Vili Vignanivar Bokta Marti Salores Amci Salores Pagivota Tu Sorgice Supugita Boru Vyaja Sagata Bokta Martir Salores Amci Vili Vignanivar Bokta Martir Salores Amci Vili Vignanivar Bokta Martir Salores Amci Bokta Martir Salores Amci Vili Vignanivar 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 Salores Pagivota
तूं स्वर्गी जेसू भोगिता बुरुव्यांच्या सांगात विनती कर आमची पासन. भाग्यवान लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणी. काळजीदार आणि पोरचोळीत रोग साक्षा काळजीदार आणि पोरचोलीत रोगशास्त्र सान Lorenza तोन्ने पिरायरूज बावाटा खातीर कोस सोसून मोन्नांग बियेन आसलोल्या बोलवोन मारतीरा आयक आमचे खालते मागणे व्हडत्या विश्वासान आमी तुजे सोरशी आयल्या जिवो बावाट थीर बोरवोसो देवाचो आणि आमच्या पेल्याचो खरो आमकां जोडून दी आमच्या बेसा पोरमणी निर्मोलपण आमचे थाय पोरजोळ शेंकोर आमच्या ओत्मीक आणि संसारी वडिला थाय आमी खालतेपण दाखोय शेंकोर दुबल्या धाकटुल्यांक पिडेन आणि कोस्तान आसलोल्या आमच्या भाव भयणींक आमी उदार मोनान पावो शेंकोर दोरयाच्या पोटान वावर कोत्तल्या आमच्या भाव भयणींक राख आणि सांबाळ अनभावात्यांक आणि बावाटान ओस्कोत जालोल्यांक स्वर्गीचो उजवाड आणि देवाची ओळख मेळो शिकोर तुझे मोजतीन देवाचे राज संसारान विस्तारो दी आमच्या सोर गोरजांनी आमकां पाव भोव करून हो उपकार जोया वेळार तुजे लागीं मागता हांगा तुमची गरज सांगची. शेकी बावार्ता पोरमणी एक बोरे आणि फलादीक क्रिस्ती जिवीत जीवन भाग्योन मरण मरून स्वर्गार तुझ्या सांगाताक सासनाच्या सासनाक देवाक मोहिमा दिवचे भाग आमकां सोमेस्तांक फावो कोर आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडोवंक दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ते आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या फॉल कुशीचे जेसू. संत मरे देवाचे माये आम्हा बाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आता सदां काल आमेन. पाप साहेबाच्या ते सवा खातीर आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां तालमीत पडोवंक दिव नाकाय
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ते आसा वस्तुऱ्या भितर तुजो देव आनी सुदेव फॉल कुसुचे जेसू. संत मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाल. आमेन. आमच्या जण एकल्याच्या ते सभा खातीर आमी मागुया. भाग्यन लॉरेसाचे मजतीन आमची उस्की आवडी देवान शांती पावल्या प्रमाण आमी मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगस, आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ते आसा वस्तुऱ्या भितर तुजो देव आनी सदैवचे फॉल कुसुचे जेसू. संत मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाल. आमेन. सुरुवातीक आमी गीत घेवया. A15 पेज 7. A15. Mucha खातीर मुझा मोदो ओत्या देवा निवडलो विदसताया मिकांचो. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो नोवेनाचो विशय जावन आसा आवय बापायक मान दिवन भाग्योन लॉरेन्स जाल्लो जेजूचो गोवाय. आमी सगळीं जावन आसात खुना आमच्या आवय बापायच्या मोगाची आनी एकवटाची. आमचो आवय बापूय आमकां ल्हानांतलो व्हड कोत्ता. आपले हात जोडून ती आमकां खुशाल दवरूंक वावुरता. कितली मोलादीक मोतयां आजून आसात आमची आवय बापूय. नाजारेतच्या गोराब्यांतूय जेजू आपल्या आवय बापायक मान आनीक रिस्पेद दिवंक शिकलो. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, हेच आमच्या आवय बापायक मानान देखूंक भाग्योन लॉरेन्साचे मोजोतीन बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागुया. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज पवित्र सभा भाग्योन जुवा मारी वियानीचो उगडास कोत्ता. तर आज जेन्ना भाग्योन मारी जुवा वियानीचो आमी उगडास कोत्ता, तो जेजूच्या बोऱ्या गवळ्याचो काळजा सारको पाद्री जालो. आनी जेजूची शिकवण जेन्ना तो आपल्या जिवितान वेव्हारान घालतालो, ताणें एकामेकाक मानान आनी रेस्पेदान जिवंक शिकयलें.
जायते फावटी आमी एकामेकाक मान दिवंक एकामेकाक रेस्पेद दिवंक आमी विसरल्या बापा मुखार आमी पातकी म्हूण वळखून घेवन बापाचेच काकलुतीक उलो मारून आमी ताचें बोगसणें मागुया. आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो कन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बऱ्यो सदांच संपार मेरेन सगल्या देवदूतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आज खेरीत भाशेन तिसऱ्या सोम्यांतल्या आमच्या बाबा भयणी खातीर आमी मागुया. तशेंच आज आपलो वाडदीस समारंभतली कासाराचो दीस समारंभतल्या आमच्या बाबा भयणी पासत आमी मागुया. आनी सगल्या भाग्यवंत लॉरेन्साच्या भक्तिवंतांक पासत आमी ह्या मिसांत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा भाग्यवंत सुवाव मारी वियानींक तुवें बऱ्या गवळ्याचो उर्बेन बोल्लोय आनी वाट चुकून गेल्ल्या शेळ्यांक तुजेशी परतून हाडूंक आनी तुजे पोळशेक सर्गीचे वाटेन चलून व्हरूंक सोंसणिकायेच्या आनी शाणेपणाच्या सुगुणांनी नेटयलो. ताची देख घेवन आमचे यादनीक आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रात चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भुरग्यांनो, सोम्याच्या एकवटान तुमच्या आवय बापायक मान दियात. हो तुमचो कायदो. बासावणी लायलोली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी. आनी ही आसा बासावणी, अशें तुका बरें जातलें आनी लांब आंवक ह्या संवसारांत तुका मेळटलें. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक राग येवचो सोयक दिवं नाकात. सोम्याचे शिकवणे प्रमाणे तांच्यो चुकी दाखोवंक आनी बुद्ध दिवंक तांकां बरे देखीन वयर काडात. गुलामानो, ह्या संवसारांतल्या दुनयाक क्रिस्ताक जाल्ले परी विरांतीन, मानान आनी साद्या कालचान कालती रावात. ते तुमकां पोलेतात तेन्नाच तांकां कुशाल करूंक म्हणून, पूण क्रिस्ताची चाकरां कशीं तुमी देवाक
जायते सगळ्या कालसांतावन कोत्तात देखून मनशा खातीर न्हय पूण सोम्या खातीर भार घेवन वावर करात. जण एकल्याक गुलामाक तशे स्वतंत्र मनशांक आपआपल्या बऱ्या वावरा प्रमाणे सोमी मजुरी दितलो म्हणून ग्रास दवरात. आनी तुमी दोनयानू हेच भाशेन तुमच्या गुलामा सोडी चलात आनी तांकां बेकरावचें सोडात. कोणाच्याच तोंडाक बोलें नासतना तुमकां आनीक तांकां एकेच भशेन वेंगयतलो स्वर्गार एक दोनी आसा म्हूण उगडास दवरात. देवाचें उतर हें आमचो सबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पूर सदांच विस्वाशी सगळीं म्हणया दिल्ल्या उतराक सदांच विस्वाशी. तुवें रोजनाय तें सगळें तुका दिन वाचून सर्वेस पडा. तुजें बूक तुजें वंदन करून तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक सबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पूर सदांच विस्वाशी. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वती कोतुत्वां आनी तुजे राजवटकेटी लोकलोकीत मोहिमा खोलीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजवटकी तोखता. सबाब दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पूर सदांच विस्वाशी. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पूर सदांच विस्वाशी. सगल्यो तुज्यो कन्यो मोगाच्यो सकला पडटा सर्वेस्पुरांक हात दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी कोत्ता. सबाब सर्वेस्पूर सदांच विस्वाशी. उद्गार. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यान. सर्वेस्पूर तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे पोरबेक जेरुसल्या वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबेक सदांचे भाशेन जेरुसल्याक गेली. आनी पोरबेच्या दिसा सोल्ल्या उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापाय कळो नासतना भुरग आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी ओळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळ्ळो ना जातूच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसल्याक गेली. आनी 3 दिसा उपरांत शास्त्र्या मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तो तांणी तांकां मेळ्ळो. तांचें आयकताले तांकां सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसतालें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हळें, तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवतालें हांव. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात?
तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकलो आसल्यात, पूण तो उलयतालो ते तांकां समजलें ना. आनी तांचे बरोबर तो नासरेथाक गेलो आनी तांकां तो खालतो रावलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. Wakani tuka Krista. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एक बरयणार अशें बरयता, जेन्ना तूं चुली रांदूंक वेताय आनी ते लाकूड घालताय तेन्ना त्या झाडान दिलोल्या सावळेचो, फळाचो आनी फुलांचो तूं उगडास कर. जेन्ना तूं लाकूड चुलीक घालूंक वेताय तेन्ना त्या झाडान दिल्ल्या सावळेचो, फुलांचो आनी फळांचो उगडास दवर. तशेंच मुखार आनी एकदां तो म्हणटा, जेन्ना आमी मरून गेल्ल्या मनशाक माती लावंक वेता तेन्ना ताणें तुजें सवें केल्लें बरें ताचो तूं उगडास दवर. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी सगळीं ह्या संवसारांत आयल्या आनी जेन्ना आमी संवसारांत आयलीं आनी आमी जल्मल्लीं त्या हॉस्पिटलांनी, आमी शिकूंक गेलीं त्या शाळांनी, ज्या झाडां पोंदा आमी विसव घेतलो हे आमी लावंक ना वो आमी बांदून हाडूंक ना, ते कोणे तरी करून दवरला आनी आज आमी तांचो फायदो घेता. जेन्ना आमी हाचेर नियाळ कोत्ता आमी सगळ्यांनी तांची व्हडवीक दवरूंक जाय, कित्याक तांणी कितें ना कितें करून आज आमच्या उपयोगाक दवरलां. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हेंच जावंक जाय आमचें जिवीत, जें कितें दुसऱ्यांनी आमचें सवें बरें करून दवरलां, जाणी आमचे पासो त्याग आनी सॅक्रिफायस केला, तांचो आमी उगडास करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी ह्या बऱ्यापणाचो उगडास दवरता तेन्ना आमी एकामेकाक मान आनी रेस्पेद दिवंक पावता. आनी आयचो विशय आमकां सांगता, आवय बापायक मान दिवन बागियोंत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी खऱ्यांनीच आमच्या आवय बापायक मान दिवंक जाय. कितलीं व्हडटी मोतयां तीं, कोस त्रास करून रातीचे दीस करून तांणी आमकां ल्हानांतले व्हड केल्यात. हाका लागून आमचो कायदो, आमची जबाबदारी जावन आसा आमच्या आवय बापायक मान दिवंक. कांय वर्सां आदीं व्हॉट्सॅपाचेर एक फोटो व्हायरल जाल्लो आनी त्या फोटोवार एकलो बापूय आपल्या 2 वर्साच्या भुरग्याक शॉपिंगाक व्हरतालो ते ट्रॉलीर घालून. आनी जेन्ना खंय तो वाटेर वेता आनीक एकलो मनीस एका जाणट्या मनशाक घेवन येता आनी ते वाटेर आसतना त्या फोटोवार दाखयता ह्या ल्हान भुरग्याची आनी त्या जाणट्याची दिश्ट एक जाता. ते एकामेकाक पळयतात आनी थंय ल्हान एक बरें इंग्लिशीन कॅप्शन घातलेलें, बिगिनींग and the end is the same. ओरोम आनी शेवट एकूच. ल्हान आसतना भुरग्यांक दांत ना, जाणटो जाता तेन्नाय जाणट्यांचे दांत वेतात. ल्हान आसतना भुरग्यांक कांयच खावंक जायना, जाणटो जाता तशेंच आमकांय चड व्हडलें खावंक जायना. ल्हान आसतना भुरग्यांच्या हात भयणीनो, मनशाचें जिवीत इतलेंच. आज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुका. आज हांव हे पिरायेर आसा जाल्यार हांव फाल्यां ते व्हडले पिरायेर पावतलो. आनी हाका लागून आमी सगल्यांक मानान आनी रेस्पेदान लेखूंक जाय. अशें म्हणटना म्हाका एक घडणेचो उगडास येता. जेन्ना एकलो बापाय
आपल्या कुटुंबाक खंय इतले सॅक्रिफायस करून बरो कुटुंब फावो जाल्लो. आनी जेन्ना हो बापूय तो जाणटे पिरायेर पावता, तो एक दीस खंय बरो ना जाता, ताका जोर येता आनी तो आपल्या पुताक सांगता, पुता म्हाका जोर येता सो दिसता, दोतोराशीन वचूंक जाय. आनी जेन्ना हो पूत हें आयकता, इतली तापसाणी त्या बापायक दिता तो की बापूय त्या पुताक कांय वेळान अशें म्हणटा, पुता जोर गेलो सो दिसता. आनी तो पूत थंयच्या आनी तो बापूय आपल्या रुमान वेता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जरी तर आमी आमच्या आवय बापायच्या सॅक्रिफिसाचे कोस्टा वावराचे आमी मोल केलें जाल्यार कितले रुपया जातले गाय? हजारांनी, लाखांनी? वो घडयेक आमी ते फारीक करूंक पावतले गाय? कितले त्रास तांणी आमचे खातीर सोंसलोले. आनी हाकाच लागून आमी नियाळ करूंक जाय की आमी तांकां मानान लेखूंक जाय. कित्याक ह्याच आवय बापायनी आमकां ल्हानांतली व्हड केल्यान, आमचे केस मारूंक, आमकां शिकोवंक वयताना स्कुलान शाळेची फी भरूंक, आमकां कसल्यो कसल्यो गरजो आसल्यो त्या गरजांक ती पावल्यांत. आनी हाका लागून हे उपकारी मन आमच्या आवय बापाय सवें आमी दवरूंक जाय. अशें म्हणटाना आमी जाणव, जेन्ना पवित्र पुस्तकांत आमी नदर मारता, जायत्या जाणांनी आपल्या आवय बापायचो मान राखलोलो आमकां दिसून येता. इजाकान अब्रामाच्या पुतान आपल्या बापायचो मान राखलो. सामुएलान आपल्या बापायचो मान राखलो. जेजूनूय आपल्या आवय बापायचो मान राखलो. पूण आमी पळयता असली घडणी आसा की आमी पवित्र पुस्तकान जाणी आपल्या आवय बापायचो मान राखूंक ना. कैनान जेन्ना आबेलाचो खून केलो, तेन्ना तांच्या आवय बापायचें काळीज दुखवलें. आदाव आनी एवेचें काळीज दुखवलें, कित्याक कैनान ताच्या पुताचो खून केलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमची जबाबदारी जावन आसा एक बरें जिवीत जिवन, जे जिवीत आमकां आमच्या आवय बापाय वरवीं मेळ्ळां, तातूंतल्यान आमच्या आवय बापायक आमी मान दिवंक. अशें म्हणटाना एके घडणेचो आनी एक म्हाका उगडास येता. जेन्ना एका मनशाक भुरगीं नासलीं, तेन्ना तो अनाथ आश्रमान वेता आनी थंयसर एका भुरग्याक घेता आनी आपल्या घरा परतता आनी आपलो पूत कसो तो ताका मानून घेता आनी ताका सगळें दिता, शिक्षण दिता, ताका जिवितान बरो दर्जो दिता. पूण जेन्ना तो जिवितान व्हडलो जाता, ताच्या मनान चिंतून येता, आतां ह्या बापायची कोण सेवा करतलो. तो त्या बापायक व्हरता आनी जाणट्यांच्या घरान पावयता. आनी जेन्ना ते जाणट्यांच्या घरान पावतात, तेन्ना तो ओनर त्या बापाय लागीं उलोवंक लागता आनी जे बापाय लागीं उलयतना हो पूत तांकां पळयता आनी कांय घडये उपरांत तो पूत वचोन त्या ओनराक प्रश्न करता, तूं म्हज्या बापायक कसो वळखताय? आनी हो ओनर त्या पुताक अशें सांगता, जेन्ना तूं ल्हान आसलोय तुका हांगा कोणे हाडून सोडलोलो आनी ह्या मनशान तुका व्हरोन आपलो पूत कसो आपल्या घरान दर्जो दिलोलो आनी तुवें आज ताका ह्याच घरान परतून फाटीं धाडटाय. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कितले व्हडले मानाचे मोती आमचे मुखार आसा आमचे आवय बापूय. जेन्ना आमी तांकां खरो मान दिना, तेन्ना आमी आमचेंच निसंटोन जाता. आनी हें आमकां सिराकाच्या पुस्तकान वाचूंक मेळटा. जो मनीस आपल्या बापायक मान दिता ताका
खाचे बोगसणे फावो जाता. जो मनीस आपल्या तांणी आमकां ल्हानांतलो व्हड केला. तांचे उद्देशी आमकां हे नवें जिवीत मेवलां आनी आमी जावन आसात फळां ओ खुणां तांच्या मोगाच्या एकवटाची, आमच्या आवय बापायच्या एकवटाची खुणां आमी. आनी ह्या खुणे वरवीं आमी तांकां आमच्या जिवितान मान आनी रेस्पेद दिवंक जाय. दुसरे सुवातेर जरी तर भुरग्यांची जबाबदारी आवय बापाय सवें आसा, तशीच आवय बापायची जबाबदारी तांच्या भुरग्यां सवें आसा. आनी कसली जबाबदारी आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक वाडोवंक जाय देखीन आनी बऱ्या गुणांनी. पूण आज जेन्ना आमच्या समाजान आमी नदर मारली जाल्यार पळयता भुरगीं घरा तरी आसतात, घरा रावूंक तांकां वेळ आसा. जेन्ना ती घरांतूच नान जाल्यार कशे भाशेन ती शिकतली, केन्ना म्हूण आवय बापूय तांकां शिकोवंक पावतली बरें देखीचें जिवीत. हाका लागून आमच्या आवय बापायनी ल्हान आसतनाच भुरग्यांक शिकोवंक जाय कशे भाशेन वडिलांक मान दिवंक. आनी जेन्ना ही भुरगीं शिकतलीं तीच भुरगीं आपल्या आवय बापायकूय मानान आनी रेस्पेदान लेखूंक पावतलीं. आनी जेन्ना आमी जेजूच्या जिवीत आतां आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या पोईस सभेच्या फुडारांनी आपल्या जिवाच्या देखेंतल्यान देवाच्या राजाची बी मनशाच्या काळजांनी येवंक आनी जेजू भाशेन आपल्या आवय बापायक मानान लेखूंक शिकयल्या प्रमाण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागों, हे मागणी करता तुका. आमच्या राजकी फुडारांनी सदांच निस्वार्थीपणी वावरूंक आनी वडिलांचो जाणट्यांचो मान राखोंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया.
제수자 나만 바바 सगळ्या आमच्या शिक्षकांनी देव संदेशकारांनी आणि आमच्या आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून आपल्या भुरग्यांक बऱ्या गुणांनी वाडोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आयची नोवेनाची मांडावळ करतल्या तिसऱ्या जमायंतल्या तशेंच भाग्यवंत लॉरेसाची मजत मागतल्या भावा भयणी पासत मागुया. भाग्यवंत लॉरेसाची मजतीन देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वार धंद्याचेर पडूं आनी तेच परी आमकां सगळ्यांक वायटा विघ्नांतली आनी पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. 제수자 나만 바바 해막내 걷다우가 भोवसर्गीच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या. तशेंच जायतीं आमची बाबा भयणां कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून कोस्टवतात आनी दुखवल्यान. तूंच तांकां तुजें वखद जा आनी तांकां राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Amen. Liturny valar git घेऊया C37 page 44 C37. तुझ्या भुवितल्या मुखार बाबा इकोचो दोबो जेजू निर्मळ मुर्गो तुझो मोऱ्या भितरली तात कोण्यो बाबा भयणीनो मोशे आनी तुमचे बलिदान सोय पदवीदार देवा बापाक मानतात म्हूण मागात. उलो माथाव आमच्या गोवळ्या खाल तुझ्या मोगान जेवन सासनाची सोडवून सोडूंक आमकां फावो कर. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसून तुमचे सोवे आसून आमची खासा उबारुया. आमी सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन जुआव मारी वियानी तुझ्या भक्ताच्या मानाक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवोन जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय आनी देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजें किर्तन गायता. Povit, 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 dormaranzo sorves portu, sorgani sosa, vola tuja voi. बापा खरोच तूं पवित, तूं पवितपणाची जोर तुझ्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी शेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गूट कोरगोटुया. Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu novia piedolo, Jesu novia piedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक कोर आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुझे पोरसोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां भोव करून कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून कोश्टवतल्या आमच्या भावा भयणी पासत आंकवार मारये देवाची माई संगती बागयोन दोन दुतां बागयोन जुआव मारी वियानी बागयोन लॉरेन्स आनी सोर खाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं या जेजू वरवीं या जेजू सांगाता या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाच्या बाबा भयणीनो जे भाशेन जेसून आपल्या नासरेताच्या कुटुंबान मान दिवंक त्याच जेजून शिकयल्ले मागणे आमी आतां सगळीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो एकरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायने पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओथरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दियात देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी होच तो जेजू जाणे आपल्या आवय बापायक मान दिलो आनी ताका रेस्पेद दिलो ही शेळयेच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुझे भितर येवचे म्हाका फावो ना तुझे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली
Cosmic Communion. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग कोत्ता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटूच कोत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंग वयता आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावंक कधीच म्हाका दिवं नाका. आमीन. Hymn number D25, page 61. Pratuya. सर्गींच्या बापा तुझ्या देण्यांनी आमकां तुवें पोसलाय आनी तुजे सारकी जावंक तूं आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. जेजू भाशेन आपल्या आवय बापायक मान दिवंक आनी ताचेच गोवाय जावंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार